300 रुपया. 350 ना ना लास्ट 300. घेतली तुमी ती? 300 रुपया. 300 रुपया कित्याक म्हणून घेतली? सिजनल बी अशी म्हणून? सिजनेबल म्हणजे खावपाक बरी आसता न्हू, खावची कशी दिसता ती हरशीं काय मेळना. वाळपय होणा रस्त्यार मदीं रेडे घाटीवेलें हें वर्साचें चित्र. सकाळीं सुमार 3 वचून रोयणीची अळमी काडप आनी वांटे करून विकप. फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं अभयारण्य वाठारांतल्या लोकांचें हें नित्याचें सिजनल काम. रातचे 3 वयता, भोंवता खूब, हितून काम एक तरेचें कामूच हें. दीसभर दिसावडो करता पळय ते तरेचें कामूच हें. कळ्ळें तुका? वर्सां जालीं खूब, 10 वर्सां जालीं. 10 वर्सां जावन सुरवातीक खूब आसता, 700 रुपया आसता सुरवातीक, 700, 500, 100, 100, मागीर मागीर मातशें देंवत येता, 200, 250 मागीर जाता. पूण लोक घेता न्हू? हय हय, लोक घेता. पयलीं पयलीं 700, 500 अशें वता. आतां जवळ जवळ 10 वर्सां लोक घेता. कित्याक परवडटा तशी घेतले न्हू. तुका परवडटा तूं घेतलो, बरोबर, जेका परवडना तो घेवचो ना. बरोबर. तुजी खपली? म्हाजी आतां एक कुडी खपली. आमी 300, 350 विकता. कितके आसता ती? ती 50 आसता. रोयणीक सोरपाची सुवात मानतात. ते सुवातीक तसो मान आसता. अळमी काडचे पयलीं खंय रोयणीचेर 3 फावट ताळो भोंवडायतात. ताका तशें कारणूय आसा. आमी रोयणी कडेन पयलीं पळयता मरे कशें कितें आहा तें. शास्त्रान कितें आहा, रोयणीक जर अळमी हाडली जाल्यार आमी ताळो भोंवडायता आनी मागीर काडटा. म्हणजे तो आसलो जाल्यार भितर वचोंक शकता. ताळो म्हणजे कितके फावटी भोंवडायता? तशें कांय ना, 1-2 फावटी. म्हणजे गडबडीन एकदां मातसो भोंवडायलो, काडीत रावलो. तो जर आसलो रोयणीत जाल्यार तो आपल्या जिवाच्या भंयान भितर वचोंक शकता. फकत दादलेच न्ही जाल्यार गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो बायलोय अळमी विकतात. ह्या वर्सा खंय अळम्यांचें पीक कमी. ना, कमी आहा मातशें. खूब कमी म्हणून म्हारग आहा. हय म्हारग म्हटल्यार आतां भाव काय आसा न्हू, ती कोणी 200 वता, कोण 300 वता. ती काय अमकीच रेट अशी ना. कितको टायम मेळटा बेगीन, कितकोसो लोक वयता. खंय मेळ्ळी 4 जाल्यार बेगीन येता, ना जाल्यार 12, 1, 2 बी अशी पावता घरा. हय. आनी मागीर तुमी विकूंक बरें? हय, मागीर लोक घेता हांगा बरी? जाय जाल्यार घेता न्हू. आतां केन्नाच्यान बसले अजून खबरूच ना. केन्ना बसले तुमी आयज? आयज 8:30 बसला. आयज हांव वचूंक नासलें. रेट 200, 250, 300, लस चड चड 300. आतां तुमी काडूंक वयता, तुमकां असो भंय बी दिसना? दिसता. तुमी एकटी वचना, 4-4 जाणां वांगडा वयता, अशी वांगडान वयता रानान. रानान सुरवातीक 500 अळम्यांक 750 रुपया. उपरांत मातसो प्रेस देंवता. अळम्यांच्या दिसांनी गांवगिऱ्या वाठारांतल्या लोकांक 4 पयशे कमोवपाची ही संद. रानां राखण कायद्या प्रमाण ही अळमी काडूंक आनी विकूंकय बंदी. मात बंदी तितलो डिमांड आनी प्रेसूय तेमायच. प्रुडंटा खातीर विश्वनाथ नेने.